नमस्कार. तुम्ही फाटले दिसां किंवा फाटले वर्स किंवा 2 वर्सां पयलीं काही गजाली आयकताले ते आयकताले तुमी सावर्डेच्यो पार्क केल्ल्यो जे ट्रक आसा ज्यो मायनींग बंद जाल्ल्या नंतर ते पार्क केल्ले काही कामां वयताले अशे ट्रक जे आसताले ते बेकार दवरताले आनी खंय तरी रस्त्या सायड किंवा जो ओपन प्लेस आसा थंय दवरताले आनी थंय दवरल्या आसतना बॅटरी चोरप किंवा तेंचे डिझल चोरप किंवा टायर चोरप हे प्रकार सरासरी घडटाले आनी अनेक तक्रारी ज्यो आसा त्यो कुडचडे पुलीस स्टेशनाचेर आहल्यो. आनी नवीन जर पळयत जाल्यार नवीन तक्रार जी जाली एक 5-6 दिसां पयलीं ती आसा गुड्डेमळ. जे गुड्डेमळ वाठारांक भितर सावर्ड्यांक भितर 3 ट्रक जे आसा ते एकच वाड्यावयले चोरी गेले आनी एकच वाड्यावयले जेन्ना चोरी गेले तेन्ना अनेकांक प्रश्न पडलो की त्याच वाड्यावयले कित्याक चोरता काय म्हणून. पूण तेजी पयलीं एक धड्यारो ट्रक ना जाल्लो, धड्यावयल्यो बॅटऱ्योय ना जाल्ल्यो, टायर गेल्ले आनी ह्या हितूंतल्यान पुलीस जी आसा कुडचडे पुलीस मुद्दम करून हे सगळे कामां लागले. आनीक जो ह्या संशय आसा तो संशयास्पद व्यक्तीचेर किंवा अशा जाग्याचेर स्क्रॅप आसतले किंवा बाकीचे जागे आसा हांगा सगळें तहकिकात म्हणटा तशी करप चालू आसली. आनी ह्याच हितून भितर जेन्ना गुड्डेमळार 3 ट्रक गायब जाले तेन्ना मोठो प्रश्न हो कुडचडे पुलीस स्टेशनाचेर पडलो. आनी एक बरें दिसता की ह्या कुडचडे पुलीस स्टेशनाचे PSI जे आसा मयूर आसतले किंवा बाकीचे PSI सगळे बरे पैकी काम करता, PI बरे पैकी काम करता. आनी ह्या हितूंतल्यान जे पुलीस आसा जे कॉन्स्टेबल आसा ते सुद्दां आपल्या PI किंवा PSI बरो मेळ्ळो जाल्यार त्या पद्दतीन काम करता. आतां ह्याच पुलीस स्टेशन जर पळयत जाल्यार हितून भितर संतोष शेळके जो पुलीस कॉन्स्टेबल आसा तसोच शाणू वेळीप हो पुलीस कॉन्स्टेबल, अमर नायक जे आसा हे सगळे हेंच्यांनी एक टीम हे केली. ती मयूर जो पणशीकर आसा जो PSI आसा कुडचडे पुलीस स्टेशनाचे हेजे अंतर्गत एक टीम तयार केली आनी जे ट्रक गायब जाल्ले, जे ट्रक गुड्डेमळ भागांतले जे राजेंद्रा प्लॉटांतल्यान एक गायब जाल्लो, क्रेशरा वयल्यान एक गायब जाल्लो, अशा ह्या ट्रकाचे पाटला करपाक गेल्यान संतोष शेळके, अमर आनीक नायक आनीक दुसरो आमचो शाणू वेळीप हे पुलीस सगळ्यांनी एक हें करून सगळे अड्डे आसा गोंयां भितर ते अड्डे चॅक केले. तितूंत तांकां सापडलें ना. पूण असो एक क्लू तांकां मेळ्ळो ज्या क्लुवाचेर तेंच्यांनी आख्खे कोल्हापूर निप्पाणी ह्या भागांक भितर दौरो केलो. आनीक दौरो करता आसतना जेन्ना ट्रक चोरल्या ते पात्रांव सुद्दां किंवा राजेंद्र नायक हो समाजसेवक जो आसा सावर्डेचो हेणी सुद्दां आपली गाडी स्वता किंवा आपले लोक दिले आनीक ते निप्पाणी रवाना जाले. आनी निप्पाणी गेल्या नंतर रातभर ते भोंवले. जवळ जवळ ती 2 दीस जे रात तेंच्यांनी जी काडली एक रात जी पळय जाल्यार ही रात वैऱ्याची अशी आसली. कारण निप्पाणी सारको भाग किंवा कोल्हापूर सारको भाग हो रातचो भोंवप सारको ना. कारण थंयची सुद्दां पुलीस जी आसा ते पुलीस सुद्दां भिवून भोंवतात. कारण हे लोक जे आसा ते पुलिसांचे फातर मारप हें सगळें सरासरी चालू आसा. पूण आमची गोंयची पुलिसांची इतलेच कापसतात की ते भोंवले आनी तांकां जेन्ना क्लू मेळ्ळो की जो मनीस व्हेल्लो आसा तो कोल्हापूर सारके वाठाराक आसा आनी कोल्हापूर तेंच्यांनी ताका कॉन्टेक्ट केलो. तेंचो जो मनीस आहलो ताका आनीक कोल्हापूर वचून ताका बस स्टँडार आपयलो तेंच्या मनशांनी आनीक बस स्टँडार ताका कॅच केलो. बस स्टँडार ताका धरलो आनीक पुलिसान ताका परत हाडलो निप्पाणीच्यान परत आनीक ट्रक मेळना जालो. 2 ट्रक ऑलरेडी तेणी दाखयल्ले आनीक 1 ट्रक मेळना जालो आनी हेजे खातीर आनी एक रात तांकां घालची पडली. आनी ह्या रातीक भितर जी पळयत जाल्यार तो एक ट्रक जो आसलो तो सगळो स्क्रॅप जाल्लो. म्हणटनीक ह्या हितूंक भितर परशुराम म्हणटा ताका हेका परशूक अरेस्ट केल्लो आसा कुडचडे पुलीस स्टेशनान आनी ताका रिमांडाक घेतलेलो आसा. आतां हे जे ट्रक चोरता कित्याक चोरता आनी कशी परिस्थिती कित्याक येयली काय हे मुद्दम करता. आनीक खास करून गुड्डेमळ वाठारांतलेच ट्रक व्हरप हो एक षडयंत्र आसलो काय कितें काय एक ते सोची समजी चाल आसली. हितूंक पुलीस सद्या इन्वेस्टिगेशन करता. आनीक मेन म्हणल्यार हितूंक भितर मयूर तशेंच अमर आसलो किंवा शाणू वेळीप आनीक संतोष शेळके ह्या ज्या पुलिसान काम केलां बरे पैकी काम केल्लें आसा, उपाश्रावन काम केल्लें आसा. आतां लोक म्हणटाले कॉमेंट्स मारताले की पुलिसां तें कामच म्हण. पूण पुलीस सुद्दां काम करता आसतना कशें करता गोंयांत भितर पळोवपाक मेळटा. पूण प्रामाणीक काम करता किंवा आपले विचार करनासतना दुसऱ्यालो गाडी मेळपाक जाय, चोराक धरपाक जाय ह्या विचारान जेन्ना काम करता तेन्ना खरें पुलीस हे पुलीस आसता. इन गुवाहाटी उदय